हें जॉन 6:66 कितें बरयलां तें ऐका. हाचे उपरांत जेजूच्या शिसां भितरले 6 जाण ताजो सांगात साडून सांगात सोडून गेले. पाटी परतले. ताजो सांगात सोडलो, सैतानाचो सांगात सोडलो. देखून ते 666 विल ऑलवेज पुट यू इनटू फिक्स म्हणच्यावे. ताजो सांगात सोडून गेले. तांणी कितें विसलें? हांगा पिद्रू आनी ताच्या सांगात्यांनी कितें केलें? तुजे लागीं आसात, कोण आसा अशें आमी वचों, तुजे कडेन आसात उतरां. कितें विसलें तांणी? पूण जेजू सांडून गेल्ले आनी कितें विसलें? पळय आनी स्पश्ट. तुका जिवी जाय जेजूस अशी, तुका मरण जाय जेजूतान पयस वच. तुका मरण राखोन आसा, सैतान गिळूंक तयार आसा. हें मरण म्हळ्यार कुडीचें मरण म्हण चिंती नाकात. रोमाकारां बरयल्या पत्रांत 6:23 रोमन 6:23. जेन्ना तूं संवसार असो जाता आनी संवसारांत कितें पुरो जाता, थोडेंच बाबा रिक्षान तुमच्या मुखार दवरलें, पूण ताजे गुंडाय आनी रुंदाय आनी उंसाय आनी काले म्हणटात तें तुमकां कळायचें जाल्यार हे आनी ही करा ती डिलिव्हरन्स रिट्रीट पुराय सारकें तुमच्या दोळ्या मुखार दवरता आमी. पातकाची मजुरी मरण. कसलें मरण? पातकाची मजुरी मरण. पूण कसलें मरण? आत्म्याचें मरण. जेन्ना तूं आनी हांव आमी पाता करता, तुका म्हाका आमकां दिल्लो पवित्र आत्मा आमचे तावन पयस वेता. आनी त्या जाग्यार कोण येवन बिडार करता? अशुद्ध आत्मा, खोटो आत्मा, देवसार, सैतान येवन बिडार करता. देखून आत्म्याचें मरण. देखून कोण जेजू अशें येयले तांणी जिवीत जोडलें. कोण जेजूक सांडून गेले तांणी मरण विंचलें. देखून जिवीत तुज्या दोळ्या मुखार आसा, मरणय तुज्या दोळ्या मुखार आसा. खंयचे तो विंचता ते ताका मेळटलें. आतां देव तुका विंचून दिना. हांगा हर एक रितीरेंत मात्र हर जायते पुटी आमी सांगलां, हर एक शिकोवणेंत देवी आसा, देवसारी आसा, तूंय आसाय. तुजो आत्मा देवाकी जाय, देवसाराकी जाय. देव तुजो आत्मा वण घेना, देवसारी तुजो आत्मा वण घेना. तो कोणाक दिसय तो तुज्या हातांत आसा. देवाकी तुजो आत्मो जाय, देवसाराकी तुजो आत्मो जाय. कोणाक दिताय? देव म्हाका जाय म्हणून वण घेना, देवसारी म्हाका जाय म्हणून वण घेना. ती स्वतंत्रताय. देवाक दिसय तर जिवीत विंस, देवाक दिसय तर उदाक विंस, देवाक दिसय तर जेजूक विंस. तुका देवसाराक दिवंक जाय, मरण विंस, उजो विंस, ह्या सैतानाक विंस.